आमच्या वाड्यांत एक झर आसा, थंयसर हांव सद्दां वेता म्हज्या इश्टा वांगडा. म्हाका थंयसर वचपाक खूब आवडटा, कित्याक थंयसर जायतीं नुस्तीं आसता आनी तीं आमी धरतात. थंयसर जायते झाडांय आसतात, जशीं नाल्लाचीं, आंब्याचीं आनी पणसाचीं. त्या आंब्याच्या झाडाक पळोवन म्हाका उगडास येता. हांव जेन्ना धाकटी आसली तेन्ना हांवें ती तोरां चोरलेली म्हूण. एक दीस हांव अशींच ह्या झरीर आयली आनी ती तोरां पळोवन म्हाका खूब रूच आयली म्हूण हांवें ती तोरांचेर जायते फातर मारले. ते खूब वखदान ती खाला पडली. हांवें ती घरा व्हेलीन आनी ती चिरून तातूंत मीठ आनी मसालो घालून ती हांवें खाल्ली. ह्याका लागून म्हाका ही सुवात खूब आवडटा.